त्यांच्या बाजूक बसलेले आसा, माझ्या बाजूक बसलेले आसा आमचे राज्य कार्यकारिणी सदस्य श्री राजेंद्र वेलिंगकर, फाटसून बसलेले आसात श्री हर्षद देवारी, पक्षाचे तिसरे जनरल सेक्रेटरी, तसेच आमच्या मदीं मोपा पीडित शेतकरी संघटनेचे प्रमुख अध्यक्ष श्री नारायण गडेकर हे आज उपस्थित असतात. विविध विषय घेतले, तितून मोपाचोय विषय आसा, त्यामुळे ते आमच्या बरोबर आजच्या प्रेसाक हांगा उपस्थित असतात. अपराधीक सगळ्या प्रेस मिडिया, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया यांचे स्वागत करता आणि प्रेस फुडें व्हरपाक हांव अध्यक्षाक विनंती करता. नमस्कार. आयज नगरपालिका निवडणूक जी आसा तेचे डिक्लेरेशन जाला, पण आमचो विषय जे आशिल्ले नगरपालिका निवडणूक हो धरून आनी 3 विषय आमचे कडेन आसा आयज. आणि हे विषय म्हणजे एक सगळ्यात महत्वाचो विषय जो आसा तो मोपा संदर्भात जो आत्ता सध्या जो वाद चालू आसा, ज्या जमनी संदर्भात वाद चालू आसा, तर तो एक महत्वाचो विषय. तेतूनच मेळावडी जमनीचो हक्क दिलो काय कितें, आणि तशेंच मयांक सुद्धा जमनीचे हक्क जे आसा ते जे मेळपाक जाय ते मेळ्ळे काय कित्याक अशें जो आसा तो आमचे सचिव जे आसा ते विनायक चाळी मांडलेले. दुसरो विषय जो आसा तो आमकां खबर आसा 19 फेब्रुवारीक शिवजयंती आशिल्ली, आणि ह्या वेळाचेर